क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, कार्मेल रेडियन्स ह्या यूट्यूब चॅनलाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आमी संभ्रमताव आल्मांवचो दीस नोव्हेंबराची 2 तारीख भोवस आपुरबायचो दीस आमकां सुमेस्तांक आमच्या इगर्ज मातेंत आज व्हडा दाबाज्यान हो दीस आमी संभ्रमताव. सिमिस्त्रेक आमी भेट दिताव, मिसां आयकताव आनी आमच्या सरिल्ल्या भावर्थ्यांच्या आत्म्या खातीर आमी मागताव. मोगाळ भाव भयणीनो, चारित्रीक रितीन पळोवचें तर आमकां जायते उदाहरणां मेळटात चरित्रेंत आनी तशेंच आमच्या इगर्ज मातेच्या संप्रदायांत. जुदेवा प्रमाणे एक चिंतप आशिल्लें. जुदेव चिंतले की तालमूद म्हणल्यार तांच्या बरपांनी आमकां आयकोंक मेळटा कशें ते मेल्ल्या सरिल्ल्या भावर्थ्यां खातीर मागताले आनी तांचे खातीर सॅक्रिफीस भेटयताले आनी तांचे खातीर इस्मॉल दान जोमो करून ते टेंपलाक व्हरून दिताले. आनी ही संप्रदाय आमकां प्रत्येक जावन पळोवंक मेळटा माकाबेवाच्या पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायांत. आनी तशेंच पयल्या शेकड्यांत आमी पळयताव जेजू जिवंत जावन सर्गार सोडून गेल्या उपरांत आमच्या पवित्र सभेंत सुरविल्ल्या इगर्ज मातेंत असली एक रिवाज आशिल्ली. भावार्थ्यां खातीर मागणें, भावार्थ्यांचो उडास काडचो आनी हाचे विशयांत आमी सडीत मापान आमी आमचो सॅक्रिफीस भेटोवन सरिल्ल्या भावार्थ्यांचे आत्मे फुलगत साल्वार सावन सर्गाराजाक वसासय म्हणलें. लुमन जेन्सियम हे दस्तावेजांत वातिकनाच्या दुसऱ्या वातिकनाच्या लुमन जेन्सियम दस्तावेजांत 50व्या नंबरांत आमकां हें सगळें आयकोंक मेळटा. उपरांत इगर्ज मातेच्या संप्रदायांत पयल्या शेकड्या आनी दुसऱ्या शेकड्या उपरांत तेर्तुलियन म्हणलो बरयणार दोतोर तो कितें म्हणटा 160 इस्वेतावन 240 इस्वे म्हणसर ताणें आपणाच्या जिवितांत कशें मेल्ल्यां खातीर सरिल्ल्या भावर्थ्यां खातीर आमी मागसय म्हूण मागीर सांत आगोस्तिनी हाचे विशयांत जायतो उल्लेख करता आपल्या बरपा मुखांतर. प्रत्येक जावन ताणें बरयल्लें तें आपुरबायेचें पुस्तक कुमसार, म्हजें कुमसार ह्या कुमसार कन्फेशन्स हातू 9व्या बुकांत 11व्या अध्यायांत 27 वळींत आमकां आयकोंक मेळटा कशें आमी आमच्या जिवितांत सरिल्ल्या भावार्थ्यांच्या आत्म्या खातीर मागोंक जाय आनी आमचे सॅक्रिफीस तांचे खातीर भेटोवंक जाय. हें सगळें सांगतास मोगाळ भाव भयणीनो आमी पळयताव उगडापण पुस्तकांत रेवलेशन 21 अवस्वराच्या 27 वळींत थंयसर सांजुआं अशें बरयता सर्गा राजांत कसलेंच मेळ्ळें रिगोवंक साध्य ना. तें नितळायन तें थंयसर आमी भितर सरयत. त्या देखून आमच्या जिवितांत जें कितें गलिजाय आसा, फाताक आसा या खत आसा तें आमी भावार्थ्यांच्या आत्म्याच्या तांच्या मागण्या मुखांतर आमी नितळाय जावन थंयसर आमी सर्गीच्या रासांत भितर सरयत म्हणून. दुसऱ्या माकाबेच्या पुस्तकांत 12व्या अवस्वरांत 40 आनी 6 वळींत आमकां आयकोंक मेळटा कशें जुदेव पातयेले आनी तांणी मागणे आनी रजार आनी सॅक्रिफीस तांणी भेटयले अशें आमी पळयताव. जुदास तो तांचो मुखेली झूज करूंक आसलो तो कमांडर, तो सगळ्यां कडेन एक इस्मॉल विचारून तो टेंपलाक भेटयता भावार्थ्यांच्या आत्म्याच्या साल्वासावा खातीर. आनी तशेंच आमी पवित्र पुस्तकांत 9व्या तस्तामेंतांत पळोवचें तर सांत पावली आमकां जायत्या रितीनी
उल्लेख दिता ताच्या बरपा मुखांतर आमी कशें आमच्या सरिल्ल्या बावडट्यां खातीर मागोवंक जाय आनी तांचे खातीर आमचो सॅक्रिफायस भेटोवंक जाय म्हणून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतल्या पयल्या अवस्वरांतल्या 18व्या वळींत हो उल्लेख आमकां आयकूंक मेळटा. तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, आयचो दीस आमी खंयच्या रितीन संभ्रमयेत. पयल्यान पयलें मिसाचें बलिदान भेटोवचें तें आमचें एक कर्तव्य, आमची जबाबदारी सरिल्ल्या बावडट्यां खातीर. कित्याक म्हूण सांगल्यार मीस पवित्र येवकरिस्ताच्या व्हड दुसरें मागणें ना. आमच्या सरिल्ल्या बावडट्यां खातीर आमचे बापा नामान बरये जायती दुसरी मागणी म्हणून येता, पूण पवित्र येवकरिस्ताच्या उत्तीम मागणें ना. आनी त्या देखून आमी आयच्या दिसा खंडीत जावन ह्या वर्सा आयतार आमकां आयला, आमी मिसाक वेता. हेर वर्सांनी जर तर हो संभ्रम आमी संभ्रमता, त्या दिसा आमी मिसाक जरूर जावन वचात जाय. मिसाक पात्र घेवन सरिल्ल्या बावडट्यां खातीर आमी मागोवंक जाय. दुसरें, आमी सिमिस्त्रेक एक भेट दिवची. कित्याक आमी सिमिस्त्रेक भेट दिवची? मोगळ भाव भयणींनो, आमी जाणा सिमिस्त्रींत आसा कितल्या तरांचो लोक, ग्रेस्त, दुबळो, पिडेस्त, भलायकेवेंत आशिल्लो, तरणाटी, प्रायवंत, व्हड व्हड मनीस, व्हड व्हड नांवाचे मनीस, नांवाडदेक मनीस, पूण ते सगळे सिमिस्त्रेंत एक जावन आसात. हो एक संदर्भ आमकां तांचे खातीर मागोवंक आनी तशेंच आमच्या जिविताचेर एक नियाळ करूंक. कित्याक आमी ह्या संवसारांत तात्कालीक जावन आयल्या. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत समतस आमी खंयसर वचोंक जाय म्हणलो तो एक संदर्भ आमकां मेळटा सिमिस्त्रेक वता आसतना, आमच्या मोतीक उजवाड हाडूंक आनी तशेंच आमचें जिवीत बऱ्या भाशेन मांडून हाडूंक. कित्याक सिमिस्त्रेक भेट दिता म्हणटा आसतना आमकां एक चिंतप येता, एक दीस हांवें हांगासर येतलोंच, येवंकूच जाय. कित्याक आमकां सुमेस्तांक हांगा तावन सुटका ना, मरणा तावन आमकां खंयच्याच रितीन सुखारी मारूंक जायना. आनी एक दीस आमी पावतल्या आनी हो संदर्भ आमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो अवकाश चिंतूंक आमचें जिवीत खंयसर आखेर जाता. सिमिस्त्रेन न्हय, पूण जेजूच्या जिवंतपणांत. केदळा आमी जेजूचेर पातयेनी दवरता. मोगळ भाव भयणींनो, आमच्या जिवितांत कांयच उणें आसचें ना. आमकां आमचें तें आंतरीक धैर्य मेळटलें आमकां आनी तशेंच आमच्या जिविता मुखांतर हेरांच्या जिविताक आमी पावोवंक आनी तांच्या जिवितांत संतोश आनी बरेपण हाडूंक आमी प्रयत्न करचे. हें एक चिंतप खंडीत जावन सिमिस्त्रीक गेल्ल्या वेळार आमच्या मोतींत घुसतलें, आमच्या काळजांत रिगतलें. तिसरें, मोगळ भाव भयणींनो, आतां आमी मिसां दिता सरिल्ल्या बावडट्यांच्या आत्म्या खातीर. पूण ही मिसां आमी कित्याक दिता? मिसाक आमी पयशे दिता, एक स्टायपंड म्हणून आमी मिसाक पयशे दिता. आमच्या मंगळूरच्या दियेसीजींत आतां कसली एक रिवाज आसा म्हूण हांव नेना, पूण हांव बंबय आसतना सादारण 2004 इसवेंत, 2005 इसवेंत, 6 इसवेंत थंयसर एका मिसाक 10 रुपये आसले. आनी आतां जावंक पुरो मंगळूर दियेसीजीन 100 रुपये जाल्यार जावंक पुरो, या 200 जाल्यार जावंकी पुरो, या 500 रुपये जाल्यार जावंकी पुरो. पूण आमी मिसाक पयशे बांदूंक जायनात. कित्याक एक मीस म्हणटा आसतना पयशांचें लेख थंयसर येना, पूण आमचें तें इस्मोल आमी दिता मिसाच्या त्या बलिदानाक. तें इस्मोल आमी स्वंत कुशेन दिता. एका रितीची रेग्र आसा दियेसीजीनी, पूण आमच्या पुस्तकी आमी स्वंत कुशेन दिता. कित्याक ह्या मिसांच्या त्या आईवसा मुखांतर आमी देवाचें राज ह्या संवसारांत परगट करूंक आनी तशेंच थंयसर जाल्लो खर्च आमी जाणा इगर्जांनी, फुरगशांनी, कॉवेंतांनी, ह्या पोनशेतांनी थंयसर जायतो खर्च आसा. आनी ह्या बाबतीन आमी मिसा मुखांतर दिल्लें तें आयवस ह्या सर्व कामांक आदार जाता आनी तशेंच सासेरदोतींच्या जिविताक आदार जाता. आनी तितलें मात्र न्हय,
जायते फावटी आमी सडताव मिसां आमी स्विकार केल्ली ती आमी मिसाव गांवांक धाडटाव. थंयसरी जायते साशेरदोत आसा तांकां सदांची मिसां भेटयत आसतना थंयसर तांकां खंयचोच फाटींबो ना, तांकां आदर दितले कोणी नात. मिसांवच्या गांवांत आमी जाणाव कितले कश्ट आसात गे म्हणून. तशें आमचें दान आमी करताव आमच्या सरल्ल्या बावार्थ्याच्या आत्म्या खातीर मिसां मुखांतर. तें दान जर तर मिसांवच्या गांवाक गेलें तर हातूंत हांव कितले बरेपण करयत आनी कितलो फळ जोडयत सर्गींचें राज ह्या संवसारांत प्रगट करूंक. त्या देखून मोगाळ बाबिरांनो, आयच्या दिसा आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान पात्र घेत आसतना तशेंच सिमिस्त्रेक वचोन सतमंतां मागणें नायसियन सतमंतां म्हणटा आमी, तें लांब सतमंतां म्हळ्यार थंयसर इगर्ज मतां आमकां इंडुलजन्सां दिता. आनी तितलें मात्र न्ही, आमी आमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्यांच्या फोंडा खातीर खडे मात्र वेचे न्ही, बगार हेर जायते फोंड आसात तांचेर एक दिश्ट घालून तांचे खातीर आमी मागचें. कित्याक जावंक पुरो तांच्या सैऱ्या धैर्य तांचे खातीर मागणान जावंक पुरो. थंयसर आसूंक पुरो 1-2 फोंड या 15-20 फोंड कोणूच तांचे खातीर मागना. तांचे खातीर आमी एक मागणें भेटयल्यार खंडीत जावन ताचो प्रतिफळ आमकां मेळटलो. त्या देखून हो दीस आमी बऱ्या भशेन संभ्रमूंक आनी आमच्या सरल्ल्या बावंट्याच्या आत्म्या खातीर मागूंक आमी प्रयत्न करया. देव आमचेर दाराळ आशिर्वाद करतलो म्हणले खात्री आमचे थंय आसो. आनी अशें आमकां देव सदांच सांबाळून दी, राखूं दी. आनी आमचो संबंद आमच्या सरल्ल्या बावट्याच्या आत्म्याक संगी आसल्यार खंडीत जावन आमकांय तांचे तोंड बोळ मेळटलें. तेय आमचे खातीर मागतले, आमी तांचे खातीर मागताव. अशें आमी एक दीस त्या जाग्याक वता आसतना ती थंयसर आसतली आमकां सुमेस्तांक स्वागत करूंक सर्गींच्या रासांत. आमेन.